बापा पुता पवित्र आत्म्या मोजा आदाराक पावत आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणें कोत्ताव आनी चोडशें आमच्याच पासत मागतांव। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन हो मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। पाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक पाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। आमी अस्तुऱ्या पासत मागतांव जी हिंसेवाची बोली जाल्यांत समाजान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी तांच्या कश्टांत जबाब दिवंक आनी आयकूंक। Hoy sigue habiendo mujeres que sufren violencia, violencia psicológica, violencia verbal, violencia física, violencia sexual. Es impresionante el número de mujeres golpeadas, ofendidas, violadas. Las distintas formas de malos tratos que sufren muchas mujeres son una cobardía y una degradación para toda la humanidad, para los hombres y para toda la humanidad. Los testimonios de las víctimas que se atreven a romper su silencio son un grito de socorro que no podemos ignorar, no podemos mirar para otro lado. Recemos por las mujeres que son víctimas de la violencia, para que sean protegidas por la sociedad y para que su sufrimiento sea considerado y sea escuchado por todos. आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्राव गोंया आनी दामाव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपले जिवीत देवाक संस्कारलेल्या पासत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री भाव आयज आपलो वाडदीस समारंभतात तांचे पासत। कॅरिस्मॅटीक नरसोनेचो भांगारा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा। आमी एक एक दीस मेजतांव ह्या भांगारा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत। दर एक दिसा नरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागतांव। तेच भाशेन आमी मागतांव एक एक नरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण। कातोलीक वर्गोणीक नवसोनी भांगरा उत्सवा खातीर मागणी। सोर्गींच्या बापा, भारतांत आमी कातोलीक वर्गोणीक नवसोनेच्या भांगरा उत्सवाचे संबरमणेच्या उमऱ्यार पावल्या। ह्या समयार आदल्यो सगल्यो खुशाल बरीत संद्यो संपाडण्यो आनी मेळोली जोयतां आमी संबरमतांव। मानून घेतांव खूब कश्टांक फुडो करचो पडलो, पूण दोग तर सदां जिवितांत आसतलेंच। तरूय सांगाती ही यात्रा तुज्या मोगाच्या आसऱ्या खाल आमकां चलूंक फावो जाली। दिनवास तुका सोम्या, बऱ्यो तशेंच बऱ्यो न्हूय त्या घोडिता मदें तुवें आमकां सांगात दिलोय। देखून सोम्या दिती आयल्याय तसो तुजो आसरो आनी मार्गदर्शन ह्या भांगारा उत्सवा आनी उपरांतली वाट
tangtana favocor. Somia Jesu, tuci cur, povit soba. Ecvota opacea, novia upayanso, sod harung, adardi. Ani, sonscari, curpe borit asrea cal, sodans, raung nirmi. Povit otmea, tucea deanii, ani forani, amca netoi. Ecvota cea, आणि धानाच्या संबंधांनी वाढवे. हे पोरी, आमचे पवित्र बेंद आम्ही अनुभवूंक जिव्या देवाचे आसने. मिशन 2022 हाच्या मांडावळींचेर आणि दिश्टावण्याचेर तशेंच जावचो आसा त्या भांगारा उत्सवाच्या परिषदाचेर आशीर्वाद घाल सायबा. सायबीण मागे सेवा पंगडा मागण्या जोम्या भारतांतल्या कातोलीक वर्गुणीक नवसोरणेच्या मांडण्या खातीर विनोती कर की आमी सोगली पवित्र आत्म्यान बरोंक ख्रिस्ता सवे एकवटान आसूंक आनी तयार आसूंक देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक. हें प्रार्थन आमी उबादतांव आमच्या सोम्या जेसु ख्रिस्ता नावीन. आमेन. हे कोई सोम्या हांव नी तोळ जातलो वाटाय माका हांव वाटतलो. हे कोई सोम्या हांव नी तोळ जाता sawa kanta tuka sawa kanta. जायते आमचे यादनीक बाव पिडेस्त आसात, आपलो वावर करताना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूटपण भोगतात. तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात ती म्हूण तुज्या लागीं मागतां बापा. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुर्पेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदा सदांकाल. आमेन. तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली. जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 8007457376 9921878446. नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते 8 पासून. जाणा जायत की आमचो एक विनोती जोमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली.